लॉर्ड. हांव सत वाट आनी जिवीत म्हणलेल्या क्रिस्त उद्देशी बापाक एकल्याच जावं महिमा मान पदवी आनी रजवडकी. आमेन आमेन. सुमार जाणांक आमच्या मोतींत एक चिंताप आसा. एक सवालशें पूण एक चिंताप. ते पयलें कितें चिंताप म्हणून हांव तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी भरता आनी उपरांत त्या चिंतपाक सारकी जाप पवित्र पुस्तका प्रमाणे आमी आयकूंक वेतले. आमच्या मोतींत अशें चिंताप कितें गी म्हळ्यार हें म्हजें थंय येवचें तसलें एक कॉमन चिंताप आमकां सगळ्यांक आयिल्लें आसा. कितें म्हळ्यार आमी एक चिंताप जावन आसा, सोम्या ही सुवार्ता म्हाका आतां मेळ्ळ्या. म्हज्या तरणाटपणाच्या प्रायर म्हाका मेळ्ळी जाल्यार कितली बरी आसती. सुमार जाणांनी सांगिल्लें आसा म्हाका 40 वर्सांच्या प्रायर 50 वर्सांच्या प्रायर सोम्याची वळख जाली. म्हज्या तरणाटपणाच्या प्रायर म्हाका वळख जाली जाल्यार कितली बरी आसती. या आनी थोड्यांनी पाद्या लागीं खुद्द सांगिल्लें आसा, फादर तुमी एक 50 वर्सां पयलें आसलें जाल्यार कितलें बरें आसतें म्हण. त्या जाल्यार हांवें चिंतचें, पाद्रा 50 वर्सां पयलें आसलो जाल्यार येदोळ पाद्रा मैजेची प्राय जावन आसती घडना म्हणून. तशें आमकां एक चिंताप येता आमच्या मुतीक. कितें म्हणून आमकां ही सुवार्ता तरणाटपणाच्या प्रायर कित्याक मेळोना म्हणून. आतां हाका जाप जावन जेजू एक वोपार सांगता पवित्र पुस्तकान आनी ती वोपार हांव पयलें तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी भरता. जेजू पवित्र पुस्तकान एक वोपार सांगता आनी ती वोपार अशी आसा. एका रीण दिताल्या मनशाक 2 रीणकारी आसतात. एका धन्याक 2 जण रीणकारी आसतात. तांच्या पैकी पयल्या एकल्यान 50 रुपये ताका देवें आसता आनी दुसऱ्यान ताका 50 रुपये देवें आसता. पयल्यान 50 रुपये दुसऱ्यान 50 रुपये. आतां रीण पाटीन दिवंक दोगांकी तांक ना. रीण पाटीन दिवंक दोगांकी तांक ना. आतां ह्यो धनिकालें करता म्हळ्यार त्या दोगांयचें रीण माफ करता म्हणटा जेजू. तर आतां सांगा म्हाका, ह्या रीण माफ केल्ल्या पैकी त्या धन्याचो कोण चड मोग करता म्हणून. दोगांचें रीण माफी केलें पूण एकल्याचें रीण 50 रुपये आनी एकल्याचें रीण कितलें 50 रुपये. दोगांकी माफी केलें पूण आतां गरजेचें तें न्ही, पूण माफी केल्ल्या पैकी कोण तसो चड मोग करीत त्या धन्याचो. तितल्यार एक फारिजेव ताका जाप दिता. कितें म्हणून, कोणाचें चड माफी जाला तो रीण दिल्ल्याचो चड मोग करता म्हणून. म्हळ्यार 50 रुपये दिल्लो चड मोग करता म्हण. आनी जेजू ताका सांगता सारकी तुजी जाप म्हणून. म्हळ्यार आज हांव आनी तूं कोण. हांव आनी तूं ह्या 50 रुपये आनी 50 रुपया मदें आमी 50 रुपये देवें आसलेलीं आनी बाकीची 50 या 50 म्हाका गुर्तुना, पूण हांव 50 रुपये देवें आसलेल्या मदलें जावन आसा. आनी देवाचीच खुशी अशी जाली ताच्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्त थंय हांवें रावून म्हजीं पातकां वळखून तसो अदीक चड हांवें मोग करी जाय म्हूण ताची खुशी जाली. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, पृथ्वेच्या स्थापना दिनच ताणें क्रिस्त थंय म्हाका विंचून काडलां म्हणून. कित्याक ताचे थंय हांवें रावूंक, म्हजें पाळां रोंबोवंक आनी चड हांवें तसो मोग करूंक. आतां हें घडीत खंय जाता म्हळ्यार जेजूक एक कडेन जेवणाक आपयतात. खंयसर सिमांव फारिजेवाच्या घरा ताका जेवणाक आपयतात आनी जेवणाक वचून तो थंय बसता. आनी बसतना कितें जाता, फारिजेव थंय आसात, जेजू जेवणार आसा तितल्यार एक स्त्री येता आनी ती एक व्यभिचारा धरलेल्या कोटेजीनी जियेतली एक स्त्री. ती येवन जेजू लागीं कांय उलयना. ती कितें सांगता, जेजूच्या पांया मळांत रावता, उलयना, पूण ती कितें करता म्हळ्यार दुखांनी ताचे पांय भिजयता, तिच्या केंसांनी ते पुसता आनी उम्मो घेता, उपरांत तेलान मागता. तितल्यार ह्यो फारिजेव ल्हानपणी कितें धर्मशास्त्र शिकून वाडलोलो जणवयेंत व्हरतो. ह्यो कितें चिंता, हे बा ह्यो एक प्रवादी म्हणटा आपणाकच. प्रवादी म्हणटाल्याक ही खंयच्या तराची पातकीन म्हूण कळून ना गी म्हणून. म्हळ्यार ताची चिंताप कशें, तो काली मोतीन चिंता. ती स्त्री उलयना, तिच्या मोतीन कितें आसा, आपूण पातकी म्हणून. फारिजेवी उलयना पूण ताच्या मोतीन कितें आसा, हांव सगळें नियमशास्त्र पळतलो, म्हाका हांव नियमशास्त्रांत कितें प्रवीण जावन आसा म्हूण. दोगांय कांय उलयनात पूण चिंतात. आनी फारिजेवाच्या मोतींतली चिंतना कोण जाणा जाता, जेजू जाणा जाता. आनी सिमांव लागीं म्हणटा,
सिमाव म्हाका तुजे लागीं एक सांगचें आसा म्हूण. सांग मेस्त्री म्हणटा. कोण? सिमाव. तितल्यार जेजू ताका एक उतर सांगता. तें आमी कोंकणींत वाचचें की कन्नडांत वाचल्यार म्हाका मस्तो हार्ट टचिंग. तें सगळ्या बायबलान मस्तो हार्ट टचिंग म्हाका. जेजू त्या ಫರಿಸೇವಕ್ಕೆ ಅಶಿ ಜಾಬ್ ದಿತಾ. ನೀನು ಆಕೆಯನ್ನು ನೋಡಿದೆಯಾ? ನಾನು ಬಂದಾಗ ನೀನು ನನಗೆ ಕಾಲಿಗೆ ನೀರನ್ನು ನೀಡಲಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಆಕೆ ಕಣ್ಣೀರಿನಿಂದ ನನ್ನ ಕಾಲನ್ನು ತೊಳೆದು ಆಕೆಯ ತಲೆಗೂದಲಿನಿಂದ ಅದನ್ನು ಒರೆಸಿರುತ್ತಾಳೆ. ನೀನು ನನಗೆ ಸ್ವಾಗತ ನೀಡಲಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಆಕೆ ನಾನು ಬಂದಾಗಿನಿಂದ ನನ್ನ ಕಾಲಿಗೆ ಮುತ್ತಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಡಲಿಲ್ಲ. ನೀನು ನನ್ನ ತಲೆಗೆ ಎಣ್ಣೆಯನ್ನು ಹಚ್ಚಲಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಆಕೆಯಾದರೂ ನನ್ನ ಕಾಲಿಗೆ ಸುಗಂಧ ತೈಲವನ್ನು ಹಚ್ಚಿರುತ್ತಾಳೆ. ಆದುದರಿಂದ ನಾನು ನಿನಗೆ ಹೇಳುವುದೇನೆಂದರೆ, ಅಪಾರವಾಗಿದ್ದ ಆಕೆಯ ಪಾಪಗಳು ಆಕೆಗೆ ಕ್ಷಮಿಸಲ್ಪಟ್ಟಿವೆ. ಇದಕ್ಕೆ ಆಕೆ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ತೋರಿರುವ ಅಪಾರವಾದ ಪ್ರೀತಿಯೇ ಸಾಕ್ಷಿ म्हण सांगता जेजू. कितें म्हण सांगता? तिका तिने मुजे तें दाखयलेलो वर्तो मोगूसू हाका साक्स म्हणून सांगता. आनी जेजू तें एक उतर सांगता, जाका थोडेंच बोगशिलां तो थोडोसो मोग करता. आज म्हाका आनी तुका जेजून अदीक चड बोगशिलां, देखून हांव आनी तूं तसो अदीक चड मोग करूंक शकता. ह्या फरिसेवांक कितें जालें म्हळ्यार, देवान दडलोलो एकलो आसा म्हूण तांकां वळखून घेवंक नाका आशिल्लें. ते बापाक वळखताले पूण जेजू क्रिस्ताक वळखनातले आनी तांकां कळीत नातलें जेजू क्रिस्ताक वळखल्या शिवाय ससनाचें जिवीत ना म्हणून सांगून. आनी ते कितें करतले? देवाचे नियम पाळटले, उपादेश पाळटले, सगळें देवाचें कितें देवाक दिवंक ते दितले. पूण जेजू क्रिस्ताक ते कितें करतले? वळखनातले. उपरांत कितें जालें? ह्या सिमा फरिसेव मतीन कितें चिंता? ही एक पातकी म्हण चिंता. ताजे ह्या नियमशास्त्राची ताका जाणवाय आसल्यार आयिल्लो देवाचो पूत म्हणून वळखून घेवचें तसलें ताजें तें कालतें काळीज नातलें. पूण ती स्त्री कितें चिंता? हांव योग्य न्हय, आयला क्रिस्त आयला, मक्लोलो आयला, तेला आयलेलो आयला, ह्यो म्हजी पातकां बोगसूंक शकता म्हूण. कित्याक म्हळ्यार जेजू सरशीन आयलेले सगळ्यांनी बरेंपण जडलें. दोळ्यांची दिश्ट नातलेले एकल्याक जेजून धरनीली, तिंपी घालेली आनी ताच्या दोळ्यांक पुसली आनी म्हळें सिलोम तळ्याक वच आनी थंयसर धुवन काड म्हूण. तो बरो जालो. केप्प्याक ताणें म्हळें एफाता म्हळ्यार उक्तें जा, आनी उक्तें जालें. पूण तेंत काल आमी ब्रदर एंड्रूचे शिकवणेरी आयकलें, पाक्यार तो एका पातक्याक देंवयतना आरिगाराक जेजू ताका बरो जावं म्हणना, ताका म्हणटा तुजीं पातकां तुका बोगसालीं. म्हळ्यार जेजूक संवसारान पातकां बोगसूंची पदवी आसा. आनी हें त्या फारिसेवाक गुत्तू नातलें. तो कितें चिंता? ह्यो एक प्रवादी म्हूण. पूण ती स्त्री कितें चिंता? येवंक आसलेलो मेस्सिया होस्सू म्हूण चिंता आनी आपल्या पाताक वळखता. चिंतया आतां म्हज्या ल्हानपणाच्या प्रायारीत म्हज्या आवय बापाय मागण्यांत आसली म्हूण चिंतया. धाकल्या खातीर चिंतया म्हज्या आवय बापाय मागणार आसली. म्हज्या ल्हानपणाच्या प्रायर्थावन कितें मेळ्ळें? म्हाका देवाची उतर मेळ्ळी, देवाच्या उतराची वळख मेळ्ळी, म्हाका सुवार्थ मेळ्ळी. पूण ह्या सतांत हांव तीर रावता म्हणल्यार कांय गॅरंटी नातलें. कितें थोडींच म्हजी पातकां हें देवाचें उतर. लुकास एवांजेल अध्याय 7:36-50 पर्यंत आमी वाचल्यार थंयसर आसा, जाका थोडेंच बोगशिलां तो थोडोसो मोग करता. देखून बापाची अशी खुशी जाली. थोड्या काळाक ताणें आमकां संवसारान सोण सोडलें. कित्याक? ताजें येवजण ह्या रिती प्रमाणे आसलीं. अपार आमची पातकां थोडे पटीन आमी सांगलें आसा, ब्रदरान आनी पुरो उक्त्यान उल्लेख केल्लो आसा. आमच्या जिणेचें आमकांत एक पिक्चर करून दाखयल्यार आमच्यान पळोवंक जावचें ना म्हण. तितली अपार आमचीं पातकां. आज म्हजीं तितलींच अपार पातकां. कित्याक पावलो म्हणटा पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांव म्हूण. हें आमी वळखून घे जाय. आनी तितली कांटभर पातकां आशिल्लीं ताणें कितें केलीं? म्हज्या आनी तुज्या खातीर ताणें वयलीं. पवित्र आसलो तो म्हज्या आनी तुज्या खातीर कितें जालो? एका घडयाक अपवित्र जालो. आनी देव ताका म्हणटा, आनी तो देवा कितें म्हणटा? म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो तसो जालो म्हणटा देवाचें उतर. आनी जेजू म्हणटा मातेवाचो एवांजेल अध्याय या तुमी समेस्त कश्ट तेलेनो आनी वजन वयतलेनो हांव तुमकां विशय दिता म्हण सांगता. म्हळ्यार 12 ಹೊತ್ತವರೇ ನನ್ನ ಬಳಿ ಬನ್ನಿ. ಯಾವ ಭಾರ? ಪಾಪದ ಭಾರ ಹೊತ್ತವರೇ ನನ್ನ ಬಳಿ ಬನ್ನಿ, ನಾನು ನಿಮಗೆ ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡುತ್ತೇನೆ. कित्याक? म्हज्या पाताक ताणें वयला. म्हज्या पातका खातीर जीव दिल्लो आसा तो एकलोच. कोण? सोमी सोडवंदार जेजू क्रिस्त, बापाचो एकलोच पूत. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें आमकां ओपून दिलो. संवसारांतल्या कोणासूच नाश जायना जावच्याक बगार सगळ्यांनी ससनीक जिवीत जोडचें हाक म्हणून देवाचें उतर आमकां कालें सांगता. ह्या उतरा मारिफात आमकां धैर्य दिता. आतां आमी वाचचें जाल्यार जुवांचो एवांजेल अध्याय 1:12 अशें सांगता.
सुमये जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या म्हणून वयनींगी आतां आमी कितें जाता देवाक भुरगीं जाता तशें म्हणटाना देव आमकां कितें जाता बाप जाता बापय देव म्हजो बापय कोणा मुखांत्र जेजू क्रिस्त मुखांत्र देव म्हजो बापय आनी हिब्रूज चॅप्टर 12 आमी सगळो वाचलो जाल्यार देव आमचो बाप म्हूण सांगता आतां जेजू क्रिस्त ते आमी येवच्या पयलीं आमी संवसारांत आशिल्ल्या आमी पाताक केलां आनी कितें केलें आज आमकां जेजून सोडयलें नियमशास्त्रांतल्या सगळ्या पातकांतले ताणें सोडयलें रगत वारयलें आनी आमच्या खातीर तो पुनर्जीवनपण जालो आनी उपरांत कितें जालें आमकां सुडका मेळ्ळी सोडवण मेळ्ळी आनी आमी ससनाच्या जिवितांत आज वंटेली जावन आसा आतां देव आमचो बाप जाता आतां आमी देवाच्या मोगांत आयल्या आतां देवाच्या मोगांत आयल्या उपरांत आमच्या तोंड पातकांत जायना म्हणून आमी सांगूंक जायना कित्याक देवाचें उतर म्हणटा आमी सुकोवन पडल्यार आमच्या खातीर विनती करूंक एकलो बसला कोण बापाच्या उजव्याक बसला मध्यस्थ म्हणटा देवान आमकां एक मध्यस्थ दिला आनी तो कोण जावन आसा जिवंत जेजू क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या पातकां खातीर बापाच्या उजव्याक बसून म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो कितें करनासा विनती करनासा म्हणटा देवाचें उतर आनी देव आतां कितें जावन आसा म्हजो बापय जावन आसा आतां चिंतया हांव पाताक जालें म्हज्या हातांत ह्या पाताक हांवें केलें आतां कितें जाता थोडे फावटी देव बक्षिता पूण थोड्या पातकांक कितें जाता शिक्षा मेळटा पयलें देव कितें करता म्हळ्यार आमी हिब्रूज चॅप्टर 12:5 वाचल्यार देवान पूत कशें तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे म्हण विचारता कित्याक जासो तो मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी पाटी हाडटा जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका तो तिदविता शिक्षा लायता पाटी हाडटा देव पयलें कितें करता म्हळ्यार देव पयलें म्हाका आनी तुका तिदविता कोणा मुखांत्र आपल्या सेवका मुखांत्र म्हळ्यार ताज्या उतरां मुखांत्र तो कितें करता म्हाका आनी तुका तिदविता दुसरें तो बेश्टायता देव कितें करता बेश्टायता आनी तिसरें तो शिक्षा लायता आनी उपरांत तो कितें करता सोन्न सोडटा कित्याक म्हळ्यार रोमाघरांच्या वांजेलान काली आमी आयकलें रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचचें जाल्यार ते देवाक वळखतले जाल्यार आमार देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या जीवदळींच्या मनजातींच्या वस्तूंच्या रुपण्यांनी ताणें बदलून घेतली आनी देवान तांकां तांच्या नालिसायाच्या करण्या आदीन कितें केलें सोडून सोडलें म्हण सांगता देवाचें उतर तशेंच देव पयलें तिदविता उपरांत बेश्टायता उपरांत शिक्षा लायता ह्या तिनाकी आमी बागना जाल्यार देव सोडून सोडटा आमकां आमचीच तकुशी करूंक सोडून सोडटा आनी देवान एका मनशाक सोडून सोडलें म्हळ्यार त्या मनशाचो नासच दुसरें कांय त्या मनशा खातीर कोणी कशेंय विनती कर कितेंय करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार जर एका मनशा विरोध सर्वेस्पर देवाचो हात आसा जाल्यार त्या मनशा खातीर हांवें आनी तुवें कितेंय करून फायदो ना कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका ह्या सताची ह्या उजवाड ताका मेळोवंक नातलो जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें म्हणून कित्याक देवाची वळख मेळ्ळ्या उपरांत बरें कितें वायट कितें म्हूण ताका समजणी आसल्या उपरांत जर तो पाताक करता जाल्यार सर्वेस्पर देवूच कितें करता त्या मनशाक सोडून सोडटा म्हण सांगता कित्याक आपल्या आमचे जर पाताक देव बक्षीत जाल्यार हांवें आनी तुवें केल्ल्या त्याग मरिफात बक्षिना आपल्या पुता सुमये जेजू क्रिस्तान खुर्सार केल्लें तें बलिदान व्यर्थ जावंक नजो म्हणल्या एका इराद्यान देव कितें करता आज म्हाका न्ही तुका बक्षिता कित्याक हांव आनी तूं बक्षनाक न्ही जाय की योग्य न्ही पूण जेजू क्रिस्त मुखांत्र ताणें म्हाका आनी तुका आज योग्य केलां देखून आमी कितें म्हणटा देवान आमकां कितें केलां आज बक्षिलां सोडयलां आनी ताच्या ससनाच्या जिवितांत आमकां वंटेली केलां आनी हें कितें सांगता देवाचें उतर आमकां ह्या तरान स्पश्ट तरान आमकां सांगता पूण पावलू ताच्या पत्रांत अशें सांगता आमी आतां मागयेत आमी सगळ्यांनी मागयेत वय घेना सगळ्यांनी आमी मागयेत पूण पावलू म्हणटा दोन तरांची पातकां आसात एक मारेकार मुळ्ळेलें पाताक आनी एक मारेकार न्ही मुळ्ळेलें पाताक आतां मारेकार न्ही मुळ्ळेलें पाताक आमकां गुर्त आसा ल्हान आमचें तोंड सुकी जाता दोळ्यांच्या दिश्टीन तोंडाच्या उतरान हातांच्या बोटांनी पांयांच्या मेटांनी कुडीचेर एक विश्वांनी सुकी जातात मारेकार न्ही मुळ्ळेल्यो सुकी हाच्या खातीर आमी मागयेत विनती करेत हाचे पयलीं आमकां ह्या विशयान शिकोवन मेळ्ळ्या आतां मारेकार मुळ्ळेलें पाताक म्हळ्यार खंयचें मारेकार मुळ्ळेलें पाताक आसा आनी मारेकार मुळ्ळेलें पाताक खंयचें म्हळ्यार एका मनशान पवित्र आत्म्याच्या कुशे विरोध वेचेंच मारेकार मुळ्ळेलें पाताक
आनी ह्या पदका खातीर कुद्दुसां पावलो म्हणटा हाच्या खातीर तुमी विनंती करी नाकात म्हणून. आतां पवित्रत्मे विरोध वेचे म्हळ्यार कितें जेजू क्रिस्तान खुद्द एक उतर म्हळां मनशा पुता विरोध कोणी उलयतात जाल्यार ताका बोगसणें आसा. जो कोण पवित्रत्म्याच्या विरोध उलयता ताका बोगसणें ना म्हणून. कित्याक एक मनीस पवित्रत्म्याच्या खुशे विरोध वेता जाल्यार त्या मनशाक बोगसणें ना. खंयसर बोगसणें ना, हांगाय बोगसणें ना, फुडल्या संवसारांत ती ताका ससनाक ताका बोगसणेंच लाभना म्हणटा. आनी एका मनशान पवित्रत्म्या विरोध वेचेंच जावन आसा कितें मारेकार पाताक. आतां पवित्रत्म्या विरोध वेचें म्हळ्यार कितें? सुमार जाणां कितें करतात म्हळ्यार देवा सांगाता रावून देवा खातीर टाकूंक पळयतात. देवा सांगाता रावून देवा खातीर कितें करतात? टाकूंक पळयतात. हाका दाखलो बरो पवित्र पुस्तकांत आसा. ॲक्ट्स चॅप्टर 5 अनानिया आनी साफिरा हांच्या दोगां विशयान आमी आयकल्यार कितें जाता पळय. आमी आजी पाद्रेबांताच्या शिकवणेर उल्लेख केलो. दमदूत कितें करतले म्हळ्यार एकामेकाक कितें आपणाचें म्हण लेखान येतलेलें आनी लोकी कितें करतलो आपणाचें आसलें सगळें घरदार विकून मेळ्ळलो दुडू आनी दमदूतांच्या पांयां तळा ते दवरतले. पूण उपरांत कितें जाता हे अनानिया आनी साफिरा दोगांय एक गुटमोळ करतात. कितें म्हणून गुटमोळ करतात? आतां एक वंटो कालें करया मेळ्ळेल्या दुडवांतलो आमी आमकां दवरया. कोणाक कळटा? कोणाक कळटा? देवाक कळटा. पूण ती तें चिंतिनात. देवा सांगता रावून तूं आमी नाटक केल्यार देवाक कळटा, मनशांक कळना जाल्यार. आनी ही कितें करतात आतां पवित्रत्म्याक टाकूंक पळयतात. आनी कितें करतात? अण्ण येता. पयलें कोण येता? अनानिया येता. सोलोन येता आनी दुडवान दमदूतांच्या पांयां तळा दवरता. तितल्यार पेद्रू ताका एकच सवाल विचारता. अनानिया सांग म्हाका मेळ्ळलो दुडू इतलो सुगी. आनी तितल्यार तो जाप दिता वय इतलोसो. तो चिंता केलें दमदूत न्ही गे आमच्या पर्यंत हांकां कळचें ना म्हणून. आनी तांकां टोकोवंक पळयता. टोकोवंक पळयतना कितें जाता? पेद्रू म्हणटा जायत तरी तुवें म्हाका न्ही बागार देवाच्या आत्म्याक तुवें टकयलें. त्या देखून मरण तुका पारोत कर राखून आसा म्हण. आनी थंयच तो दड्ड कर परता आनी मरता. आनी तें आसलें तरणाटे ताका कितें करतात? वयतात म्हणटा. उपरांत कितें जाता? साफिरा येता. साफिरा येवन तें कालें करता. ती कालें चिंता हा गोवान येवन पयशे दिल्यात कोण ना काही सभे मदें बसून आसा. कोणाक कळटलें? लोकांक कळना, दमदूतांक कळना, देवाकी कळचें ना म्हणून. पूण तिका गुत्तना देवा सांगता रावून आमी देवाक चड वेळ टाकूंक जायना. कितें म्हळ्यार गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 7 सांगता फटवून पडनाका. देवा लागीं मनशांच्यान खेळूंक जायना म्हणून. आनी कोणा लागीं खेळूंक प्रयत्न करतात? देवा लागीं खुद्द खेळूंक प्रयत्न करतना पेद्रू विचारता तुज्या सांग म्हाका गोवा विशयान तो कांय सांगना. सांग म्हाका मेळ्ळलो दुडू इतलो सुगी म्हणून. आनी ती कितें सांगता? वय मेळ्ळलो दुडू इतलोच म्हूण. तर जायत तुज्या गोवाक वोवन वेल्ल्यासो पाटयांसो पांयासो शब्द म्हाका आयकता म्हणटना ती दड्ड परता आनी मरता. कितें जाता? ती सोय नाश जाता. आमी केदळां नाश जाता म्हळ्यार देवाच्या सांगातार रावून देवाक आमी टोकोवंक पळयता. पाद्रेबान एक सांगलेलें की दाळेक उतर आसा आनी बारी भोव अर्थ भरीत उतर तें वस्ती रितीन तो उल्लेख करता. तांचे शिकोणे वेळार तो तें उल्लेख करता. कितें म्हणून उतर? म्हाका मरण पावलेल्यांची कंत ना पूण जिवंत आसून आत्म्यांत कोण मेल्यांत तांची म्हाका भोव चड कंत म्हणून. आनी हें उतर सारकें न्ही गे. कितलोसो लोक आसा मरण पावला आज आमी तांकां आमच्या मोतीन घेवन भोंवन आसा. न्ही जाय की आमचें कितें आमकां पडून गेल्लें ना. आमी तो सोमाना ह्यो सोमाना हो सारको ना म्हणून आमी तांकां जडती करता. न्ही जाय की थोडे पटेन आमी उलोवचे उतरां वरवीं आमची जडती जावन वता. देव तितलो विश्वासी म्हळ्यार मुजत्त तोंडान मुजत्त उतरान तो म्हाका जडती करता. हेर कोणी मनशान म्हजी ह्या तुजी जडती करची गरज आसना. देव तितलो विश्वासी. आनी कितें जाता? साफिराय मरता अनानियाय मरता. कित्याक म्हळ्यार ती कितें करतात? देवाच्या आत्म्याक टोकोवंक पळयतात. आनी ह्या सुत्रा प्रमाणे म्हज्या मतीक एक चिंता पिवचें. हें चिंता पिवंक एक कारण आसा. कितें म्हळ्यार आतां सकाळीं हांवें पळयलें मूड बिद्रिता न्हू हांगा येता मुशेर कारातून भायर पळोवचें जाल्यार सुमार रूख लांब लांब रूख आसात. मोठे मोठे आसात. आनी त्या ताच्या रुखाच्या भोंवतणी कितें केलां म्हळ्यार काटें केलां. आनी काटेंकर लोक कितें करता येता? ताका सुत्तूर घालते येता. आमी एकामेकाक उलोवचें कांय सैरीक जाय कोण ना या ना तर कालें गरज कोण ना या काजारी म्हण आमकां कळल्यार मेळचें कांय भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागतात कोण ना म्हणून. आतां काल एंड्रू ब्रदरांनी तांच्या शिकोवणेर सांगलां आमचे वरवीं देवाक दुखता गे.
हांच्या वरवीं देवाक दुखाना कित्या ती स्वतांत नांत देखून तांकां दुखाना. आमी संवसारांत आसच्या लोकांक 2 सेग्रिगेशन करयेत, 2 वांटे करयेत. एक वांटो देवाक वळखनातलो तो तांचे इतल्याक आसूं दी, तांकां देव ताची वळख दितलो आनी ताचे थंय हाडटलो. आनी एक सेग्रिगेशन करचें जाल्यार देवाची वळख आसा, देवाची उतरांची वळख आसा आनी देवा सांगता रावन नाटक करतात. काले म्हणून आमी देवाचें उतर पाळटा म्हणून. संवसारांत कितलो साबनांत, कितले पास्टर्स ना, कितले प्रिचर्स ना, कितलो लोक ना, कोणाक कळटा? देवाक कळटा. देवा सांगता रावून आमी कोणीय तशें करूंक जायना. आनी हांचे विशयान म्हाका एक चिंता पियोवचें कितें गे म्हळ्यार संवसारांत आशिल्ल्यांचें म्हणना कशेंय जातालें कित्या देव तांकां ताची वळख दितलो. पूण देवा सांगता रावून नाटक करतल्यांचें म्हाका इल्लें चड टेन्शन जावचें म्हळ्यार इल्लें चिंता पियोवचें कितें जावंक पावतलें हांची गत. कालच्या वाचपांत आमी आयकलां नासतांचे अंतव्यस्ता म्हणून. इत्त जाप हाचे की चड बरी जाप पवित्र पुस्तकान दुसरी ना. आनी हेंच कितें मारेकार म्हणलेलें पाताक निजाही की देवाची जणवाय एका मनशाक पाड करिना. चिंतया म्हाका खाली पवित्र पुस्तकाची जणवाय आसा म्हळ्यार एका शास्त्र्यांक आमी दाखल्याक धरचें जाल्यार शास्त्र्यांक या फारिजेवांक आमी दाखल्याक धरचें जाल्यार तांकां खाली पवित्र पुस्तकाची जणवाय आशिल्ली. कितें करतले? लांब लांब मागणी करतले, दुबळ्यांची घरां गेळटले. आज आमी आयकलें हें उतर. आनी हांकां कितें देवाची उतराची सारकी समजणी आसा म्हूण ते चिंतले. कुरड्यांक वाट व्हरतले कितें फुडारिते. आनी कितें चिंतले? आमी हें करचें सगळें देवाक मानवाता म्हणून ते चिंतले. निजाय की तांकां कळीत ना आयलोलो कोण, मागलोलो कोण, अभिशिक्ती कोण म्हूण. ही संवसारी जाणवाय म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसली पूण तांच्या काळीज तितलें कालतें नातलें. केदाळी जाणवाय मात्र डेंजर न्ही, हे जाणवाय प्लस ग्रेस्त कांय मनशाक केदाळ येता पळयात तें चड डेंजर. कित्याक म्हळ्यार जाणवायन तांकां कांय करूंक जायना. सिराकाच्या वांजेलांत आमी वाचचें जाल्यार एक जाणवाय आसल्यार मनशाच्यान कितें करूंक जाता? जाणवाय प्लस दुबळी गाय आसल्यार ताजी कोणी सलहा घेतीत गी? कोणी घेनात. एका मनशाडे जाणवाय प्लस ग्रेस्त काय ही दोनी वट्टूक सरवतना कितें जाता? अधिकार येता ताच्या हातान आनी ताणें कितेंय करयेत. मायंडय आसा, पयशेय आसात. त्या मनशान खंयच्याय दुर्बळ मनशाचेर अधिकार चलयत, कितेंय करयेत. आनी हे दोनी वट्टूक मेळटना ते कितें जावचें? पाताक जावचें. आमी पळोवचें जाल्यार सालमाव राय तो कितें मागता देवा लागीं? जाणवाय मागता. देवान खाली जाणवाय दिल्ली जाल्यार खाली आतां मुन्यो उपदेशक आनी गितांतलें गीत आमकां आसतें. ताका जाणवाय देवान म्हळ्यार तुवें मागोनाय कितें तें हांव तुका दितां कित्याक देव उदारी आनी देवाचें मन बरें. आतां आमी आयकलां कितें म्हणून देव सर बरो म्हूण. आमच्या ल्हानपणांत तो शिकयलेलें कंतार म्हाका बारी पसंद. वै देव बरो हालेलुया, वै देव बरो हालेलुया, वै देव बरो म्हाका भोव बरो, वै देव बरो हालेलुया, वै देव बरो हालेलुया, वै देव बरो म्हाका भोव बरो. सर्वेस पोराक जय जय, ससना ससनाक जय जय, सगळ्या काळजान म्हणया जय जय, सर्वेस पोराक सदां काल जय जय जय. हें तर म्हाका बारी पसंद कित्याक देव सर बरो आनी ताका जाणवाय मात्र दिली न्ही, ताका ग्रेस्तकाय दिली. ह्या ग्रेस्तकायन ताणें कितें केलें? जशें ताणें सर्वस्परा देवाक मंदीर बांदलें तशें ताणें अन्य जातीच्या देवांकी मंदीर बांदलें. जाणवाय प्लस ग्रेस्तकाय. आतां बांदूंक ताका जाणवाय नाका गी जाय. जाणवायची गरजी ताका आसली, जाणवाय ताका आसली ताचे सांगता ताका ग्रेस्तकाय आसली. पूण ताणें कितें केलें? सर्वस्परा एका निजा देवाची ताणें सेवा सोडली, ताजी स्तुती ताणें सोडली. बागार अन्य देवां फाटल्यान तो गेलो. अन्य देवांची ताणें कितें केली? स्तुती केली, सेवा केली आनी तांकांय एक मंदीर बांदलें. आनी हें देवाक मेसवालें ना आनी देवाक मनवलें ना म्हणटा. कित्याक देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसिनातलो देव म्हणून सांगता. त्या देखून ही जाणवाय खाली पातका कोडिना. जाणवाय सांगता ग्रेस्तकाय कोणाक आसली? फारिजेवांक आसली. आनी हे फारिजेव कितें करतले म्हळ्यार तांच्या जाणवायन तांच्या बुद्धवनगायन आनी ग्रेस्तां आनी ग्रेस्तकायन दुबळ्यांक ते कितें करतले? आडायतले. आमी पळोवंक गेल्यार नव्या सोल्ल्यांत पळया जेजू क्रिस्त आयलो संवसाराक. जेजू लागीं आयलेलें सगळीं बरें जालें. फाटीं गेल्ले कोण? ग्रेस्त मनीस मात्र. आमी पळोवचें जाल्यार सगळें पयत पुस्तक तुमी वाचा तातूंत अशें आसा. आतां पातकी स्त्री आयली, एकलीच आयली की दोगां आयली? एकली आयली. आमी पळोवचें जाल्यार एका वेबिचार केल्ल्या स्त्रियेक प्रद्वारा धरलेल्या स्त्रियेक काडटात. सगळ्यांनी मेळून एकल्या काडलें की दोगां काडलें?
एकल्याक चडलें आनी कोण एक चुरी जावन आयलें पळया तांचे न्ही ताणें कितें केलें कलतेपणान आपलें सूख वळखलें पाताक वळखलें आनी बरेंपण चडलें पूण एक ग्रुपान आसले फारिजेवनिंगी दोगे तेग खंय मेळटा चडावत आमी फाटल्यान उलोवंक सुरू करता ये बा ताणें काल शिकून दिली बा म्हण उलयता न्ही येसत आं आनी ह्या फारिजेवांनी कितें केलें दोगांनी तेगांनी हें कर जेजू हर एक पटी तें मेळटाना कितें गुटमोलांचो जेजूक तूं कुर्सार मारी जाय जेजूक सोडूं जो कशें ना तर कशें कर जेजूक कितें करी जाय लागाड काडी जाय म्हण चडावत आमकां दोगां या तेगां आसतना आमकां असलें चिंतनायलें चड येवचें कित्याक आमी टिमान ह्या सायबा कांय जायना मर्डर करतना गँग कित्याक गँग कित्याक म्हळ्यार दोग वा तेग जमताना न्ही जाय की जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान जमतात जाल्यार थंयसर हांव आसा म्हण पूण वायट करतना सैतान थंय इडें घेवन येता आनी कितें करता हसलें वायट तांच्या हातांत जावन जालें म्हणटा देवाचें उतर त्या देखून एक उतर हांवें घट्ट धरलां म्हज्या जिवितांत जॉन 15:10 जेजू एक उतर सांगता म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ्ळ हांव बापाच्या मोगांत आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळ्ळ म्हज्या मोगांत तुमी रावा म्हण देवान इस्रायल प्रजेक तेजे उपादेश दिले कोणाच्यानी पाळूंक जावनान ते पाळूंक बापाच्या खुद्द पुतांनी हेजें पडलें संवसाराक आनी पुतान ते पाळण सगळे नियम शास्त्र ताणें संपूर्ण केलें आतां आमच्या खातीर उक्तें जालां म्हळ्यार आजय आमी आयकलें आमच्या खातीर एक बलिदान मात्र आसा आनी तें ससनाच्या ससनाक कितें जातलें उरतलें आनी बाळटलें म्हण त्या देखून जेजू म्हणटा बापाचे उपादेश हांवें संपूर्ण केल्यात बापाचे उपादेश पाळना हांव बापाच्या मोगांत आसलो तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळना म्हज्या मोगांत राव जाय म्हणून आनी हेंच उतर आमी घट्ट धरया आनी देव आमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्त मुखान तिस्स कृपा लाभयतलो आपल्या पवित्रत्म्या मुखान लाभयतलो बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नवी